जिजू क्रिस्त ते भोव मोगाचेनो परत तुमकां देवीक दायज वड्यांच्या शिक्षणाक मोगाचो स्वागत मागता. आयचे सवाल जावन आसा, खंयच्या रितीनी आपोस्तलीक संप्रदायी जाता? आपोस्तलीक संप्रदाय दोन रितीनी जाता. पयलें देवाच्या उतराच्या जिवाळ प्रसारणा वरवीं हाका सामान्य भाशेन संप्रदाय म्हणटात, आनी दुसरें तीस सोडवणेची परगट उसारणी बरपेशीन घालून दवरल्या पवित्र पुस्तका वरवीं. तातूंत हांगासर दोन रितीनी आपोस्तलीक संप्रदाय जाता. एक पयलें जावन आसा देवाच्या उतराची जिवाळ प्रसारण, आनी दुसरें जावन आसा पवित्र पुस्तकांत बरपीची आसली जेजूची उतरां ह्या मारेफात. दुसरें सवाल आज तुमचे मुखार दवरूंक आशेता, संप्रदाय आनी पवित्र पुस्तका मदें कसलो संबंद आसा गे म्हण? ओके, द रिलेशन बिट्वीन द ट्रेडिशन एन्ड द बायबल. संप्रदाय आनी पवित्र पुस्तक दोनी लक्षिल्ल्यान एकवटीत आनी ती एकामेका लागीं संपर्क दवरून आसात. पवित्र सभेंत ती दोनी क्रिस्तसो मिस्तेर आसा करतात आनी फळादीक करतात. एकच दैवीक जरितावन उजोवची ती दोनी संगता मेळोवन भावार्थाचे पवित्र दिर्वें घडतात. ह्या भावार्थाच्या पवित्र दिर्व्या मारेफात पवित्र सभा उगडापणाची खात्री दिता. देखून मगेच्यानो हांगासर लागशिल्लो संबंद कितें म्हण आमी जाणा. पवित्र पुस्तक आनी संप्रदाय क्रिस्ताचे मिस्तेर आसा करता, ते देखून आनी फळादी करता. देखून संप्रदाय नाका केवळ पवित्र पुस्तक म्हणून आमचे इतर सभेचे भाव म्हणटात ते आमी वळखून घेना. आमकां संप्रदाय आनी पवित्र पुस्तक दोना मरी फात जेजू क्रिस्ताचो मिस्तेर आमकां प्रगट जाता आनी तो फळादी करता. हें सत मतीन दवरया आनी मुखार सरया. सरपदार देवा बापा सो पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचें संरक्षण करूं. समेस्तांक बरी भलायकी मागता. टेक केर.